नमस्कार। हांव कासारवडणे पंचायतीचे पंच मेंबर आणि पेडणे BJP मंडळाचे हांव ट्रेजरर आसा। आमी आतां घरा कडल्यान भायर सरले कासारवडण्याच्यान येवपाक पेडण्या वचपाक, तेन्ना आमकां पुर्वाक एक एक्सिडंट जालो असो कळ्ळो। तेन्ना आमी देंवली गाडयेंतल्यान आनी पळोवपाक गेले जाल्यार ते चेडूं म्हणजे ते गाडी एका गायीचेर बसले आनी ते फाटल्यान बसलेले चेडूं सकयल पडला। आनी अशें हे चालूच आसता, गाडये मशीनचेर बसप, गायींचेर बसप, कोणी व्हरपाचें ते गायींक कोणी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची, पंचायतीन घेवपाची, गव्हर्मेंटान घेवपाची, कोणी घेवपाची। आनी असो आतां एक भंय दिसता की रातची कोणें नायटीसून येता, ती झमेत आसूंक शकता आनी अशी जर गाडी मारली, ते कितें जालें जाल्यार ताका कोण जबाबदार। आतां अशी परवां आतां हें आहा ती नागजर वजरी जंक्शनाचेर नानाशेठ सभागृह आहा, थंयच आहा हें। आनी तेच्या पयलीं आमकां स्टार्टींग आमी नागजरी येता आसतना थंय मेळ्ळें आमकां तशें। आनी तशेंच आमच्या कासारवडण्याक थंय आमकां तशेंच ते गायी मेळ्ळें। आतां एक व्हडलो प्रश्न जाल्लो आहा की हेची जबाबदारी कोण घेता, गव्हर्मेंट घेता, पंचायत घेता, की ते गायीचे मालक आसा ते घेता, कितें करपाचें। आतां म्हाका अशें दिसता की सरकारान हेचेर कितें तरी एक्शन घेवपाकूच जाय, जाल्यार अशे इन्सिडंट जायत रावतले। तेन्ना म्हाका खरी रिक्वेस्ट करपाचें आहा सरकारा कडेन की हेचेर कितें तरी एक्शन जावंक जाय म्हणून।